हे वारंवार 2022च्यान तांणी सुरू केल्लें आसा आनी जेन्ना जेन्ना तांणी हें सुरू केलें दॅट ओनली स्ट्रेंथन अस टू वर्क स्टील फर्दर अँड एन्श्युअर दॅट नंबर्स हॅव नेवर बीन अ इश्यू इन टर्म्स ऑफ डॉमेस्टीक फुटफॉल्स अँड इंटरनॅशनल फुटफॉल्स. आता ह्या वर्साचे 2025 आमी जे जानेवारी टू सप्टेंबर समज आमी 9 म्हयने धरले, जातूंतल्यान 3 म्हयने आमी मॉन्सून धरतात आनी अजुनूय मॉन्सून चालू आसा. आनी लास्ट क्वॉर्टर ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर मेन सीजन टायम म्हणटात, जाल्यार वी फर्स्ट थॉट ऑफ शेअरिंग द डेटा लायक हाव वी डीड इट लास्ट टायम. लास्ट इयराक कितें जालें? लास्ट इयराक जालें अशें की सगळे इन्फ्लुएन्सर लास्ट क्वॉर्टराक बोवाळ मारीत रावले, गोंया कांय ना, कोण ना, कितें ना. आनी तेन्ना आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतकर आय सेड ओन्ली वन थिंग दॅट वी वील नॉट टॉक एनीथिंग रायट नाव, कित्याक गोवा इज रनिंग फूल, रूमूच नाशिल्ले, रावपाक जागे नाशिल्ले, तेन्ना आमी कितें उलयतले काय म्हणून. सो त्या टायमार वी डिडंट टॉक. बट 13th Jan आय रिमेंबर द डेट, त्या तारखेक आमी कॉन्क्लेव घेतलो, सगळ्या स्टेक होल्डर्सांची मिटींग घेतली, तांचे समजून घेतले आनी वी डिक्लेअर्ड आवर फिगर्स which showed a rise over the preceding year and volume which were much more. आज आमी परत सप्टेंबर टू सप्टेंबर म्हणजे जानेवारी टू सप्टेंबर 2024 वर्सीस जानेवारी 2025 टू सप्टेंबर 2025 समज आमी कंपेअर केले जाल्यार 2024 समज डॉमेस्टीक टुरिस्ट अप टू सप्टेंबर फ्रॉम जानेवारी वे 69,24,938, जाल्यार आज 2025 डॉमेस्टीक टुरिझम has gone to 72,96,068, a growth of 5.36%. Similarly, in terms of foreign tourist, जे आमी चार्टरच्या माध्यमांतल्यान फ्री इंडिपेंडंट ट्रॅव्हलर्स जे येतात, शेड्यूल फ्लायट्स आमी जे चालू केल्यो, त्या माध्यमांतल्यान 2024 जानेवारी टू सप्टेंबर आमी धरिल्ली 2,59,820, जाल्यार सप्टेंबर 30 तारीख पर्यंत आयचो फिगर दाखयता 3,36,031, म्हणजे 3,36,031, a growth of 29.33% in the flow of international travelers vis-a-vis the last year, January to September. Overall growth up to September पहिली जाल्यार overall growth is showing at 6.23% vis-a-vis last year. हे आता करता आसतना आमकां सगळ्यांक खबर आसा की टुरिझम पर्यटन खातें और पर्यटन इंडस्ट्री जी आसा इज कॉन्स्टिट्यूट्स मेजरली टू द economy of the state and employment, 16.43% to the GDP and roughly about 40-45% of direct and indirect employment. ताज्या खातीर आमी वी आर डेट मच ओनली कन्सर्न आनी मुख्यमंत्र्या बरोबर काम करून वी एन्श्युअर्ड डेट ऑल्दो आमकां एअर कॅपेसिटी आमची लिमिटेड आसा, आमकां जाय तेन्ना ग्लोबल खंयचे कंपनी इंटरनॅशनल डेस्टिनेशन गेले कनेक्टिविटी मेळटली ही अजून चॅलेंज सॉर्ट आउट करता आसतना तातूंतल्या तातून आमी कशें मार्केट डेव्हलप करतले तातून आमी पळयता आसतना सिन्स रशियन वॉज अ मार्केट वी वेंट थ्रू सम न्यू कंट्रीज वीच वी स्पोक. एकदां ते उलयता आसतना त्रास जाता. एका टिनरबर्ग म्हणून आमी गेले, नोवोसिबिर्स्क म्हणून थंय गेले, मॉस्को गेले, कझाकिस्तान अल्माटी गेले आनी एवरी प्लेस वी हॅव गॉन वी हॅव बीन एबल टू गेट फ्लायट्स फ्रॉम दीस पर्टिक्युलर कंट्रीज. आनी ह्या कंट्रींतल्यान म्हाका दिसता फक्त ऑक्टोबर 2024 ह्या 4 डेस्टिनेशनांतल्यान जवळ जवळ आमी 34 फ्लायट्स हॅव बीन कमिंग फ्रॉम रशिया अँड सेंट्रल एशिया. तातून एक कळटा की टुरिस्टांचो मुवमेंट परत सुरू जाला फॉर लॉंग हॉल फ्लायट्स आनी चार्टर ऑपरेटर्स. आनी ताज्या खातीर एक फॉरेन ऑपरेटर्सा भितर एक कॉन्फिडन्स आयिल्लें आसा गोंया भितर गोंया खातीर आनी गोंया ट्रॅव्हल करपाक. येता त्या म्हयन्यान आतां WTM नेक्स्ट वीक आसा, वर्ल्ड ट्रेड ट्रॅव्हल मार्ट इन लंडन वीच वी आर पार्टिसिपेटींग. आनी तुमकां सांगपाक उमेद जाता की अलॉंग विथ द इंडस्ट्री दॅट वी हॅव स्पोकन, TUI which is one of the major charter company UK is starting direct flights from Manchester and Gatwick as far as charters are concerned, which will add as further 2 gateways from UK to Goa. So Manchesterचे आणि गॅटविकाचे जवळ 30 ते 40 हजार टुरिस्ट फक्त ह्या वर्साक आमी एक्सपेक्ट करता, which will add to the flow of the foreign travel. आमी ह्या लास्ट 2-3 वर्सान उझबेकिस्तान, कझाकिस्तान, येतेकिनेरबर्ग, नोवोसिबिर्स्क कशे वेगळे जाग्यार गेले आनी नवे टुरिस्ट जे आमी पार्टिसिपेट जाले थ्रू रोड शोज, पोलंड जावं बाकीचे न्यूअर मार्केट्स वी वर एबल टू पूल टुरिस्ट. ह्या वर्साक वी आर लुकिंग एट नॉर्वे, डेन्मार्क, स्वीडन आनी फिनलँड टू नेम अ फ्यू. एक इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट म्हणल्यार आमी पळोवंक जाय की
regulations, ease of doing business आणि बाकीचे regulations घालता असताना we have ensured that we need responsible tourism, and responsibility also needs to be ensured by the stakeholders. पहिल्याच फाटी अशें जालां आसतलें की स्टेक होल्डर्स आमचे ट्रेडिशनल जे भाव आसात ते वॉटर स्पोर्ट्सान आसूं, शेकान आसूं, नाल्यार बाकीचे आमचे पार्टिसिपेटींग टॅक्सी भाव सुद्दां आसूं, सगळ्यां कडेन सविस्तर उलोवन चर्चा करून आमी मार्ग काडिल्ले आसा. ताजे खातीर अंदू आनी लास्ट इयर 2 वर्सां पयलीं जाल्यार द शेक्स हॅव स्टार्टेड बिफोर द सीजन. Water sports and we were able to give them timely permissions to start water sports by 15th. Regulated तांचे आसचे ताज्या खातीर इम्पॉर्टंटली तांकां कितें सपोर्ट सिस्टम जाय ती दिलीच. एट द सेम टायम इलिगॅलिटीज खंय आसा ती कर्ब करपा खातीर एनफोर्समेंटूय आमी सुरवात केली. आनी आतां वी हॅव ऑल्सो टोल्ड देम दॅट एज वी गिव यू द सपोर्ट, एनफोर्समेंट ऑल्सो वील बी स्ट्रिक्टर एंड वी वील एन्श्युअर दिस इलिगॅलिटीज आर विडेड आउट. 2025 आमी जवळ जवळ 4 लायसन्सां शेकाची जे भायल्या लोकांक दिल्ले ते कॅन्सल केले. सबलीज म्हणून तांणी ती केल्ली जे आमी गोंयकारांचो धंदो भायल्याक वचपाक नाका हे आमी जेन्ना प्रयत्न करता तेन्ना ट्रेडिशनल गोंयकारांनी जे शेक घेतिल्ले ते भायल्या लोकांक जे दिल्ले ते जवळ जवळ 6 आशिल्ले ते आमी कॅन्सल केले. आनी हातूंतल्यान आमकां एक कळटा की इन टर्म्स ऑफ टुरिजम एज वी लूक एट दीस नेक्स्ट 3 months we are definitely looking at a further growth as far as domestic tourist is concerned and international tourist is concerned. गोवा बियॉन्ड बीच म्हणटा आसतना आमी एरो स्पोर्ट्स पॉलिसी रोखडीच आतां जाग्यार येवन इट इज ऑलरेडी गेटिंग नोटिफाईड. वी आर ऑलरेडी गेटिंग द वेलनेस पॉलिसी कमिंग इन सून. आनी इको टुरिजम वाडयता आसतना वेलनेसान थंय फोकस येवचो. दॅट इज वाय द गोवा गव्हर्मेंट एज वी टॉक अबाउट गोवा बियॉन्ड बीचीस तातूंत मायज टुरिजम, वेडिंग टुरिजम, तुमचे एडवेंचर टुरिजम, वेलनेस टुरिजमाचेर भर घालून रिजल्ट्स आर स्लोली बीइंग सीन. आनी दीस ऑल्सो कॉम्प्लिमेंट्स द होमस्टे जे आमी आतां पर्यंत रिफॉर्म्स काडिल्ले तातूंतल्यान आमची महिला वर्ग जी गांवांत आसा ते आमी टुरिजम इन्क्लुजीव म्हणून तांकां पर्यंत कितें पावची पूण ताजे खातीर जी आमी सुरवात केल्ली ताजेरूय आज रिजल्ट दिवंक जाले. सो इट इज अ विन विन सिट्युएशन फॉर बोथ. टुरिस्ट आर कमिंग टू एक्सप्लोर, दे आर गेटिंग बेटर ऑपॉर्च्युनिटीज टू एक्सप्लोर नॉट ओन्ली द बीच बट गोवा बियॉन्ड बीचीस. भितर गांवांनी वतकर तांकां होमस्टेची मेळटा, थंय तांकां कल्चर, ट्रेडिशन, कलिनरी पळोवंक मेळटा. आनी आय थिंक दीस होल एस्पेक्ट ब्रॉडली इज लिडींग टू द नंबर्स एंड द ग्रोथ. So new tourists from newer markets coming from international destinations also under Chalo India and देखो अपना देश जे आमी कंपनीज कडेन टाय अप करून केल्ले तातूंतल्यान डॉमेस्टीक टुरिस्ट समज आतां दिश्टी पडटा जाल्यार खूब वाडिल्ले आसा. आज आमी रेजिस्ट्रेशन ऑफ हॉटेल्स पळयतकरूय ताची संख्या वाडल्या. आनी ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक उलो मारूंक सोदता की आमी जेन्ना इलिगल टाउट्स जेन्ना आमी काडूंक सोदतात आनी आमी ड्रायव्ह कंटिन्युअसली करता ईज ऑफ डुईंग अ बिझनेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी व्हेरी क्लियरली हॉटेल रेजिस्ट्रेशन ऑनलायन दवरलां आनी रिन्युवलूय ऑनलायन दवरलां. जाल्यार म्हाका दिसता इंडस्ट्री कडेन आव्हान करता, उलो मारता की तुमी हे टाउटिंगाक तुमी सुद्दां तितलेच पयस दवरचें पडटलें जितले डिपार्टमेंट पयस दवरता. एलिगेशन्स आनी हॅरसमेंट जे केन्ना आयकूंक येता तेन्ना वायट दिसता कित्याक हे IT एनेबल्ड, टॅक्नॉलॉजी एनेबल्ड जेन्ना आमी EOD बी करून दवरल्या जाल्यार हें कित्याक जाता काय म्हणून. आज D कॅटेगरी आणि C कॅटेगरी वी हॅव कॉल्ड फॉर डीम्ड अप्रुवल आणि हे परत इंडस्ट्रीच्या लोकांक परत याद करून दिता की C कॅटेगरी आणि D कॅटेगरी जी हॉटेलां आसा तांकां डीम्ड अप्रूवड आसा. एट द सेम टायम C कॅटेगरीन कंप्लेन्स आयिल्ले आसा की जी A कॅटेगरी आणि B कॅटेगरी म्हणजे 4 स्टार 5 स्टार ती कॅटेगरीची जी हॉटेलां जी आसा अपग्रेडेड रिसॉर्ट्स, विलास बरे जे असतात ते स्वता B कॅटेगरी असताना ते स्वता C कॅटेगरी घालून घेता आपल्याक. आनी हे आमकां आशिल्ले आनी ते व्हेरिफिकेशन आमी ड्रायव्ह चालू केल्ली आसा. वी हॅव सेंड नोटिसीस पूण ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तांकांय उलो मारता की तुमी समज खंयच्या कॅटेगरीन फीट जातात ते स्वताकूच दुसरी कॅटेगरीन चेंज करूंक वचनाकात. एनफोर्समेंट वील बी स्ट्रिक्ट. एट द सेम टायम त्या कॅटेगरीन तूं येता तातूंतल्यान तुका डीम रिन्युवल C आनी D कॅटेगरी दिल्लो आसा ताजे खातीर तुमकां 7 दिसां भितर समज टुरिजम डिपार्टमेंट तुमकां रिन्युवल दिना जाल्यार इट इज डीम रिन्यूड. तुमकां आनी येवपाची गरज ना. इट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स ऑन द ऑफिसर हू कुड नॉट क्लियर द रिन्युवल बट वी वील नॉट आस्क यू टू कम बॅक फॉर दीस पर्टिक्युलर थिंग सब्जेक्ट टू युअर पेपर्स बीइंग इन ऑर्डर फिटींग इन टू दॅट कॅटेगरी. A कॅटेगरी आणि B कॅटेगरी रिन्युवल्स आनी हाका चडशे विशय येनात पूण कॅटेगरी मेन येता C आनी C बिकम सो डिसरप्टीव की C कॅटेगरीन 3 स्टार हॉटेल, 2 स्टार हॉटेल, गेस्ट हाऊस ती कॅटेगरी आसपा जाय. पण अनफॉर्च्युनेटली वेन वी लूक एट इट
the category of hotels which are getting registered in this is very different from where they should have been. They normally बी नाल्यार लग्जरी विलास जाल्यार बी नाल्यार हातून आसपा आशिल्ले इन ते चुकून काय कशें तें हांव ताजेर कमेंट करपी न्हय, पूण हे आमी सद्या व्हेरिफिकेशनाचेर रेक्टिफिकेशन करता आसतना it is important that the industry also starts putting themselves right and taking importantly the issue of the facilities provided by the government of Goa. आज शेक लायसन्स, वॉटर स्पोर्ट्स लायसन्स, ट्रेड लायसन्स, तुमकां टुरिजम रिलेटेड एक्टिविटीज जवळ जवळ 7 एक्टिविटीज आमी सगळ्यो ऑनलायन केल्ल्यो आसा, जातूंतल्यान तुमकां डिपार्टमेंटान सुद्दां येवपाची गरज ना आनी इन्स्पेक्शन सुद्दां रँडमली दवरिल्लें आसा. सो जेन्ना आमी एक वाटेन टुरिजम वाडोवंक सोदता त्याच टायमार आमी एम्बेसेडर्स ऑफ टुरिजम जे आमचे गोंयकार भाव आसात तांकां आमी उलो मारतात की तुमी रेग्युलेशन करून वॉटर स्पोर्ट्स चलयात, रेग्युलेशन करून शेक चलयात, गोंयकाराची कलिनरी दाखयात. आमी आज उलो मारता इंडस्ट्री कडेन सुद्दां की put your business right, run it well, we are here to support you, but please ensure that compliances of the department are done in tune with what you should be normally having, not getting out of the window. आमी 2 स्किमी गोंयकारां खातीर काडल्यो. एक आमी ताका गायड म्हणचे ना, आमी ताका फॅसिलिटेटर म्हणटा. एक स्कीम सेंट्रलाची आशिल्ली जातूंतल्यान फॅसिलिटेटर प्रोग्रामाच्यान जवळ जवळ 72 फॅसिलिटेटर्स आर अवेलेबल इन द स्टेट ऑफ गोवा हू आर गायड्स हू कॅन नॉर्मली गो अँड टॉक अबाउट गोवा. इलिगल टाउटिंग समज आमी काडटले जाल्यार आमकां त्या टायमार बरे रेग्युलर सर्टिफायड गायड्सांची गोंयांत गरज आसा, जे गोंय एक्सप्लेन करतले, हिस्ट्री, कल्चर, ट्रेडिशन एक्सप्लेन करतले. पूण तांकां आमी आज कोर्स काडून दिलो. वी हॅव गॉट द कोर्स डावन टू 10th स्टँडर्ड की 10वेचो कित्याक नॉर्मल जो सेंट्रलचो कोर्स आशिल्लो ग्रॅज्युएट जाय आशिल्लो आनी ग्रॅज्युएट्स आमचे चडशे ह्या जॉबाक एप्लाय करनात, म्हणून आमी तो 10वेच्या निमित्तान हाडलो. 10वी म्हणली 10वेच्या हाका आमी हाडलो आनी 10वेच्या हाका आमी एप्लिकेशनां मागली. आज डिपार्टमेंट परत वील बी एडवर्टायझींग ऑन दीस पर्टिक्युलर थिंग. वी हॅव शेड्यूल्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम. सो 10वेचे जे भुरगे आसा ते जॉब सोदतात नाल्यार गव्हर्मेंट जॉबाच्यानूच आशेन राविल्ले आसा तांकां हो एक एडिशनल एक उलो मारता की तुमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी टू गेट युअर सेल्फ एज अ सर्टिफायड फॅसिलिटेटर ऑर गायड which can not only be an ambassador to promote Goa but have a very respectable earning in spite of the educational qualification limitations. तांकां आज ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की तांणी सविस्तर हाजेर विचार करून म्हाका दिसता हांगा एनरोलमेंट चालू करपाक जाय. कारण परत एडवर्टिजमेंट येतलो, त्या एडवर्टिजमेंटाक सगळ्या गोंयकारांनी एप्लाय करचे कित्याक खास करून हे सगळो प्रोग्राम जो काडटा तो आमचे गोंयकारांक फुडें व्हरपा खातीर. दुसरो आमी उलो मारतात ती इज द इंडस्ट्री वीच वी आर रिसिविंग कंटिन्युअस कंप्लेन इज ऑन द फोटोग्राफी. फोटोग्राफी बिझनेस हॅज बीन देर फॉर लॉंग आनी फोटोग्राफी पळयतकर जवळ जवळ सावथाक 59 फोटोग्राफर्स आसा आनी नॉर्थाक 212 फोटोग्राफर आसा. पूण रिपोर्ट्स मेळटकर पयलीं आमकां मेळ्ळें की एकटो फोटोग्राफर आपली कलर्ड कॉपी काडून 10 जाणांक दितालो आनी हे जेन्ना आमकां TPU कडल्यान ट्युरिस्ट पुलीस युनिटा कडल्यान जेन्ना आमकां कंप्लेनी मेळ्ळ्यो आमी परत थंय पळयलें जाल्यार वी थॉट ऑफ इंट्रोड्युसींग अ कार्ड सिस्टम. गोवा इलेक्ट्रॉनिक्सा कडल्यान कार्डां करून तांकां QR कोड घालून वी हॅव स्टार्टेड गिवींग देम कार्ड्स आनी त्या कार्ड्साच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना पळयताले तेन्ना परत पळयतकर आमकां एक दिश्टी पडलें की जे लोक फोटोग्राफर म्हणून येता आयच्या जगान एक प्रश्न पडटा की आमकां खरो फोटोग्राफर बिचार जाय काय नाका, कित्याक इट इज अ वर्ल्ड ऑफ मोबायल्स एंड एवरीथींग इज अवेलेबल. एट द सेम टायम जे कोण पोटाक आसा तांचे फ्युचर कशें पळोवप ह्या विचारधारान जेन्ना आमी पळयलें जाल्यार हांवें तांचे कडेन डिपार्टमेंटा कडेन मागली नांवां पळयतकर आय वॉज क्वायट एस्टॉनिश्ड टू सी द नेम्स वीच आर देर इन आवर ओन डिपार्टमेंट वीच दे हॅव टेकन अर्लियर टू माय टेन्युअर ऑल्सो, नॉट नाव पूण पयलींच्यान. जाल्यार सावथ गोवा पळयतकर नीज गोंयकार म्हणून दिश्टी पडटा. कुतिनो, फेर्नांडीस, रॉड्रिक्स, पंचवडकर, सावंत ही नांवां दिश्टी पडटा, चडशीं नांवां. पूण नॉर्थ गोवा येतकर आमी नांवां पळयतकर कुमार, नाथ, महातो, राजबर, सिंग, नाट, दिवांगण, नारखेड, यावळे, चटूर ही नांवां आडनांव दिश्टी पडटा. सो प्रश्न पडलो की आमी जेन्ना फोटोग्राफर नवे आमी रेजिस्टर करपाक घेतिल्ले तर आमी एक व्हेरी सिंपल दवरलें की 15 वर्सांची डॉमिसायल तांणी प्रोड्यूस करची म्हणून. 15 वर्सांची डॉमिसायल ना जाल्यार आमी फोटोग्राफाक नवे रेजिस्टर करचे ना म्हणून. पूण एट द सेम टायम ओल्ड फोटोग्राफर्स वर हॅविंग द रिन्युअल्स डन. पूण ह्या माध्यमांतल्यान येता त्या म्हयन्यान
वी विल क्रिएट अ स्कीम फॉर रजिस्टरिंग पीपल ओनली हू आर नीज गोंयकार हू विल बी देर टू क्रिएट दीस एज अ प्रोफेशन. समज 212 समज नॉर्थ गोवा आसा म्हणजे ते जोडटा म्हणून 212 जाले आसतले न्ही. हे आमचे गोंयकार कित्याक जोडूंक शकना. आनी हे गोंयकार स्वता ऑपॉर्च्युनिटी आपल्याक कित्याक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तयार करूंक शकना. आज टुरिझम डिपार्टमेंटान गोंयकारांक येवन आजूय रजिस्टर करपाक मेळटा जो 15 वर्सां वयर आसा. पूण हे जे फाटले जितले अशें जाल्ले आसा रिन्युअला वेळार जेन्ना दिश्टी पडल्या ते म्हाका दिसता वी वील टेक अप एप्रोप्रिएट डिसिजन ऑफ आयदर कॅन्सलिंग देम और री-लुकिंग एट द ओवरऑल स्कीम और वेदर वी रियली नीड टू पुट दीस फोटोग्राफर्स अहेड. हे म्हाका दिसता पूर्ण तरेन आमकां परत रिव्यू करून येता त्या म्हयन्या भितर वी वील टेक अ कॉन्शियस कॉल वेर वी रिक्वायर टू री-लूक एट दीस फ्रेम. शेवटी पर्यटन इन्क्लुझिव्ह करतले आनी गांवांनी आमी होमस्टे करून महिला वर्गांक फुडार दितले जाल्यार युवकांकूय समज आमी आज वी नीड टू क्रिएट ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर देम जाल्यार नीज गोंयकार जे आसात तांचेरूच फोकस समज दवरलो जाल्यार तांकां समज कसलें ट्रेनींग जाय म्हाका दिसता पर्यटन खातें रेडी आसतलें ट्रेनींग दिवपाक. पूण तो गायडाचो कोर्स जावं नाल्यार फोटोग्राफर जावं तो गोंयकाराकूच मेळचो नाल्यार म्हाका दिसता हें सगळें रिन्युअल सिस्टम बंद जावपाक जाय. जातूंतल्यान थोडे तुटी पयलींच्यान ज्यो जाल्ल्यो ताजेर इट्स अ कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आसतना वी ऑल्सो एक्नॉलेज इट. एट द सेम टायम वी आर रेडी फॉर करेक्शन्स आनी ते करेक्शन्स घेवन म्हाका दिसता वी वील डू द नेसेसरी थिंग्स टू एन्श्युअर दॅट सर्टन रिफॉर्म्स वीच आर रिक्वायर्ड टू डू दॅट एनफोर्समेंट अँड फ्रॉम एनफोर्समेंट टू एम्पावरमेंट हें आमी पर्यटन खातें येता त्या दिसांनी घेतले टू सी दॅट वी आर मुवींग इन द रायट डिरेक्शन एज फार एज गोवा टुरिझम इज गोईंग. आमी सेंटरा कडल्यान जवळ जवळ लास्ट 3.5 वर्सान we have got projects worth 472 कोटी 472 crores where projects under Swadesh Darshan 2.0 whether town square under central projects under Chhatrapati Shivaji Maharaj Digital Museum under central project तसोच आमचो हांगाचो युनिटी मॉल हे प्रोजेक्ट सगळे जेन्ना फुडें वता आज तुमकां पयर आमची कॉन्फरन्स आशिल्ले टुरिझमाचे आनी थंय प्रश्न आशिल्लो की वॉट आर द प्रोजेक्ट्स दॅट वी नीड टू लूक एट अहेड. म्हाका दिसता गोंयां कॉन्सर्टा खातीर इज द न्यू इकॉनॉमी. कॉन्सर्ट इकॉनॉमी इज द न्यू इकॉनॉमी दॅट इज फायंडींग अ ग्रोथ थ्रू आउट द वर्ल्ड. आज कॉन्सर्ट जे जाता अहमदाबादा सारकेल्या हातून रिकॉर्ड नंबर ऑफ पीपल येवन दे ब्रोक ऑल द रिकॉर्ड्स विथ जस्ट वन कोल्ड प्ले कमिंग अँड प्लेईंग फॉर द पर्टिक्युलर कॉन्सर्ट. आज ऑपॉर्च्युनिटी गोंया खातीर मेळटा तातूंत सगळे प्लग अँड प्ले फॅसिलिटीज तयार केल्यो जाल्यार कंटिन्युअस टू हॅव दीस टायप ऑफ कॉन्सर्ट्स make that same place as a destination for high-end weddings, high-end conferences at the same time which will create a lot of more employment opportunities and other things for the state of Goa, a new economy vertical. आज सगळे स्टेट्स ट्राय करता पूण म्हाका दिसता आमी जेन्ना सेंट्रा कडेन उलयले सेंट्राच्या माध्यमांतल्यान आमकांय सपोर्ट मेळिल्लो आसा आनी कॉन्सर्ट इकॉनॉमी खातीर जो कॉन्सर्टा खातीर जो आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पडटा टू गीव प्लग एंड प्ले म्हणजे फाल्यां कोणूय आयलो आनी येवपाचें त्या जाग्यार सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान येवन दे प्ले टुरिस्टांचे बाकीच्या सगळ्यांची काळजी घेतिल्ली आसता ते कोण परफॉर्मरांची काळजी घेतिल्ली आसता अँड दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर बिकम्स अ 365 days फॉर पीपल टू कम प्लग एंड प्ले. सो ते प्लग एंड प्ले फॅसिलिटीज घेवन कॉन्सर्ट इकॉनॉमी फुडें व्हरप ह्या विचारधारान आमी आज फुडलीं पावलां काडटात आनी पूर्ण तरेन एक नवी लिगसी तयार करप मुख्यमंत्र्याक घेवन तातूंतल्यान पर्यटन नॉट ओन्ली लिमिट्स इटसेल्फ टू द सन सँड एंड सी बट स्पोर्ट्स स्पिरिच्युएलिटी आनी सॉफ्टवेअर घेवन नवी दिशा आमी काडटा आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर जी गरज आसता ते टुरिस्टांक तोय करपाचो आमचो ह्या माध्यमांतल्यान प्रयत्न आसा. सो इन समिंग इट अप वी आर व्हेरी ऑप्टिमिस्टीक अबाउट दीस पर्टिक्युलर सीझन and the numbers that will come and the type of people from the areas which they will come. So I should thank our team who have been continuously working on this aspect and our Chief Minister for his continuous support. जातूंतल्यान पर्यटन डिपार्टमेंट आपले काम करता आसतना चॅलेंजीस आसात आनी चॅलेंजीस आमी मुख्यमंत्र्याक घेवन सॉर्ट आउट करतात पूण आमी डिपार्टमेंट म्हणून उलयता इंडस्ट्री म्हणून न्हय बट इट्स अ कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी कित्याक इंडस्ट्री म्हणटकच ट्रान्सपोर्ट एनिमल हजबंड्री पुलीस अशे कितलेशेच एजन्सीज बरोबर लागता जातूंतल्यान तांचे कडेन आमी कंटिन्युअस सविस्तर चर्चा करून वेट सॉर्टिंग आउट इश्यूज अँड एन्श्युअरिंग दॅट अ स्मूथ टुरिझम फील ऑर टुरिस्ट गेट्स अ गुड फील ऑफ गोवा ह्या विचारधारान आमी फुडें वतात. ह्या माध्यमांतल्यान तुमकां एकूच म्हणटा की येता त्या सिजनान वी स्टील एक्सपेक्ट
that influencers will come play their role. I don't want to comment on the influencers कित्याक माहिती आनी स्टोरी येता. पूण इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आनी प्रेस माध्यमांक एकूच तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी आमचे एम्बेसेडर. ताजे खातीर खंयची स्टोरी घेता आसतना रिस्पॉन्सिबली चॅक करून घेवची. आनी इन्फ्लुएन्सर जे आपले सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जे आपले आपले विचार मांडूंक सोदतात फॉर वॉट एवर रिजन्स, वेदर इट इज पर्सनल ग्रॅटिफिकेशन ऑर वॉट एवर, तातूंत गोंय बदनाम करूंक सोदता. तुमच्या माध्यमांतल्यान तांचेय म्हाका दिसता विचार घालता आसतना आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यानूय विचार घेवन घालचे हे तुमच्या कडेन उलो मारता. आनी अशेंच बरोबर काम करुया म्हूण तुमच्या माध्यमांतल्यान इलेक्ट्रॉनिक मिडिया तशेंच सगळ्या स्टेक होल्डरां कडेन उलो मारता. तुमकां डेटा मेळटा बाबा खंयच्या कॅटेगरीन कितले हे आहा पळय ते हॉटेल्स, आनी इफ यू ऑल हॅव देन हाव कम दे स्टील गो विथ ऑल दीस थिंग्स, ते आपणाची कॅटेगरी देंवयता. न्ही दोन तरेचे आसा. आमी 3,600 हॉटेलां आशिल्लीं 3,647 3647 hotels were there in 2022 when we took over. Ease of doing business हाडटकर आमी तांचे डॉक्युमेंट्स देवेले. आमी तांकां म्हणलें टुरिजम एक्टिविटी तुमकां एनओसी दिता डज नॉट मीन दॅट तुमकां दुसरी पंचायत, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सगळें तुमी परमिशन घेया. पूण सगळीं 25 परमिशनां घेवन टुरिजमाक तुमी एप्लाय करच्या पेक्षा टुरिजम एक्टिविटीक आमी तुमकां परमिशन दिता. त्या खातीर 3,600ची वी वेंट टू 9,166 एज ऑफ लास्ट मंथ. सो 9,166 9,166 हे हाडटकर अवेरनेस थ्रू आउट द स्टेट ऑफ गोवा, TTAG, गोवा चेंबर सगळें इन्फॉर्म केल्लें आसा. आतां हांव समज हॉटेलियर म्हाका स्वता पयलीं आमी कितें केलें इन्स्पेक्शन्स पयलीं रँडमली दवरलीं. पयलीं इन्स्पेक्शन जावंक जाय, मागीर रिपोर्ट जावंक जाय, मागीर आमी तुका परमिशन तें बंद केलें. आमी मदींच रँडम इन्स्पेक्शन काडया सद्या एक्टिविटीक परमिशन दी त्या प्रमाणे आमी चालना चालू केली. हालींच्या हालीं वी स्टार्टेड नोटिसिंग दॅट द टाउटिंग बिझनेस इन दीस एरिया इज अगेन स्टार्टेड, फॉर वीच वी स्टार्टेड व्हेरीफायींग वाय इट इज हॅपनिंग. देन वी रियलायज आनी आमी चालूय केला व्हेरिफिकेशन प्रोसेस की ए कॅटेगरी आनी बी कॅटेगरी म्हणजे 5 स्टार 4 स्टार लक्झरी विलास थंय प्रॉब्लेम कांय नासता. ते येतात नवे घालतात, रजिस्ट्रेशन करतात, रिन्यू करतात, चल्ले. म्हणजे ताज दर, हिल्टन दर, खंयची ती हॉटेलां आहा. सी आनी डी कॅटेगरी व्हडलो इश्यू नासता. ते तुजे होम स्टे, धाकटे स्मॉल गेस्ट हाऊसेस तसले टायप ऑफ ते प्रॉब्लेम ना. सी कॅटेगरी इज अ कॅटेगरी वीच हॅज विथ स्विमींग पूल, विदाउट स्विमींग पूल, रेस्टॉरंट. सो आमी जेन्ना आतां वी आर रिस्टार्टिंग दॅट मॉडेल टू एन्श्युअर दॅट वी आर मेकिंग इट मोर इजी इन ट्यून विथ 5 स्टार 4 स्टार 3 स्टार जे सेंटराचे आसा, तेन्ना ह्या सी कॅटेगरीन वी हॅव फावंड सर्टन इश्यूज which need to be recategorized. So verification चालू केला आनी सायमल्टेनियसली जे क्लियर आसा डी कॅटेगरी आनी सी कॅटेगरी तांकां डीम्ड एप्रुवल दिवपाक लायिल्लें आसा. विदीन 7 days रिन्युवलाक तांणी परत मागपाची सुद्दां गरज ना. आज एप्लाय केलें डीम रिन्यूड इन 7 days. आनी हे आमी ऑलरेडी 6 म्हयने पयलीं चालू केल्लें. पयर रिव्यू करतकर कळ्ळें की देर आर सम शॉर्टफॉल्स कमिंग फ्रॉम द इंडस्ट्री वेर दीस वे दे. सो द डिपार्टमेंट वॉज स्लायटली कन्फ्यूज वॉट निडेड टू बी डन. वी हॅव टोल्ड देम व्हेरी क्लियरली गो फॉर व्हेरिफिकेशन आनी कॅटेगरी तांची खंयची बसता ती तरी अलायन कर. त्या टायमार कोणें एप्रूव केल्ली कितें केल्लो तो डेटा म्हाका दी म्हणून कशें जाल्लें तें. बट एट द सेम टायम एन्श्युअर दॅट दीस आर गोईंग अहेड सो दॅट धंदो करता धंदो करूनय परमिशना फाटल्यान धांवचें न्हय म्हणून. सो हें व्हेरी क्लियर दवरून हॉटेल इंडस्ट्रीक घेतिल्लें आसा. आतां एज ऑफ नाव म्हाका दिसता लास्ट विकान आमी कमीच कमी 16 हय 15 अरावंड 15 ते 16 ऑलरेडी नोटिसी काडल्यो तांणी लास्ट वीक. सो दे कंटिन्युअसली व्हेरीफायींग. टीम इज ऑलरेडी ऑन फील्ड. सो एक टीम कंटिन्युअस वता आनी व्हेरिफिकेशन. सी कॅटेगरीन जवळ जवळ 4,000 हॉटेलां आसा आनी ते व्हेरिफिकेशन ऑलरेडी चालू केलां. टीम ऑलरेडी धाडून दिल्ल्यो आसा. सो व्हेरिफिकेशन वील टेक लिटल टायम. बट जशें येतात आमी व्हेरीफाय करीत आसात आनी व्हेरिफिकेशना प्रमाणे आयले की इमिजिएट नोटीस इज बीइंग इशूड. ना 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 डी सकयली कॅटेगरी. ए म्हणजे डी म्हणजे तुजे हे रे गेस्ट हाऊस तसले. ए कॅटेगरी इज द प्रिमियम कॅटेगरी. सो ना ना ए आनी बी आसा पळय तांणी इल्ल्यानी नोंदणी सीन केल्या. ती दे शूड बी इन बी ऑर ए कॅटेगरी. दे शूड बी इन बी ऑर ए कॅटेगरी. दे कॅनॉट बी इन सी कॅटेगरी. कित्याक सो थोडी डिसिजनां देर आर सम डिसिजन्स वीच हॅपन which will look very unpopular as of today, but will be very good for Goa and Goans at large in the long run. So ताज्या खातीर ज्यो थोडी आमी डिसिजनां घेतात ती डिसिजनां बरोबर इंडस्ट्री कडेन मागता की तांणी पार्टिसिपेट जावन बरोबर करचें. You spoke about this 4,072. 472 472. मेळ्ळें ऑलरेडी.
So, but तिथून issues तुमच्या ओल्ड गोवा आहा पळय युनिटी मॉल you have been facing issues. So how are you coping up with See, I think everything has a solution. Right now, let us discuss those issues separately, individually जाय त्यांना. आता collectively, I am more on the numbers that we have spoken to you and the tourism and the way ahead and what we are doing. कित्याक important असा figures लोकांकडे फुडें येवप. कित्याक story line पयली जाल्यार there are people already trying to influence and say there is decline. Where is the decline? So when there are certain people who are doing it on purpose to defame Goa in terms of tourism, we are sitting here to say with numbers that we are the growth pattern is being spoken to you, not the decline. So very clearly the message is tourism on foreign tourist travel and the domestic travel is on an incline, not on a decline. आणि खंय रेक्टिफिकेशन करचें पडटा हें तुका फोटोग्राफरांनी सांगलें. नीज गोंयकारांक स्कीम, नीज गोंयकारांक हें करून ती आमी आतां स्कीम काडटा. गायड फॅसिलिटेटर आज उलो परत मारता की एड तो परत काडटलोच नेक्स्ट विकान. पूण इम्पॉर्टंट आसा की तुमी एप्लाय करा, गोंयकारांनी एप्लाय करप, गोंयकारान ताजी एडवांटेज घेवप. ट्रेनिंग आमी दितले, ट्रेनिंगाक तुवें फीस सुद्दां दिवपाक गरज ना. अँड वी वील ट्रेन यू टू बी अ एडिशनल फॅसिलिटेटर. सो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी तुका येता. एज अ गायड यू आर एबल टू बी अ एम्बेसेडर ऑफ गोवा अँड क्रिएट न्यू ऑपॉर्च्युनिटीज फॉर यू अँड ऑल्सो हेल्प पीपल एक्सप्लोर गोवा. आज कितले गोंयचे हिडन ज्युवेल्स आसा जे कोणाक खबर सुद्दां ना. So it's time that everybody participates, and this is our initiative to ensure that that is done. At the same time, as I spoke to you, we need to look at enforcement in certain things. की भायले येतले आनी गोंया हांगा जातले फोटोग्राफर आनी चलयतले ते म्हाका दिसता मान्य ना. आनी ते थोडे म्हाका दिसता आमी येवच्या पयलीं जाल्यार आनी तांकां रिन्युवल मेळिल्लें आसा. थोड्यांनी 5-5 वर्सां रिन्यू करून काडल्या. 1 वर्स न्ही, 3 वर्स न्ही, 5 वर्सां. इट इज अवेलेबल 5 वर्सां. बट आय थिंक दॅट शूड बी बॉयलिंग डावन टू प्रॉपरली टू एम्पावर आवर youth and enforce it on the people who do not belong to the state. So 15 वर्सां समज डॉमिसायल ना जाल्यार इमिजिएट रजिस्ट्रेशन कॅन्सलेशन हें पयलें चालू जातलें. What is the growth percentage you are expecting by the end of this season? No, it is not. We are very ambitious and very optimistic. So season सुरू जावच्या पयलीं जेन्ना numbers are showing a growth. Normally growth is shown in the last quarter which makes up for the 6 months of the second half of the year. But growth is shown in the 3 months of the monsoons also. जे monsoon tourism ह्या फाटी प्रमोट केलें जे फर्स्ट टायम एअरलायन पार्टनर केली, हॉटेल बरोबर आयले, इंडस्ट्री बरोबर आयली, गव्हर्मेंट बरोबर आयला आनी जे पॅकेज काडले तातूंत जून म्हयनो सुद्दां गेव गूड नंबर्स. टुडे इज शोईंग इन सप्टेंबर. सो म्हाका दिसता ऑक्टोबरान सुद्दां आमी नंबर आज डिक्लेअर करूना पूण ऑक्टोबर नंबर्स आर व्हेरी वेलकमिंग. म्हणून तुका हांवें सांगलें ऑक्टोबर 25 जवळ जवळ ह्याच म्हयन्याक 34 चार्टर फ्लायट्स हॅव ऑलरेडी कम डावन फ्रॉम दीस 4 countries. 34 फ्लायट्स ओनली फ्रॉम द मंथ ऑफ ऑक्टोबर. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू पुट इट टू यू आतां नोव्हेंबर डिसेंबर उरला. सप्टेंबर पर्यंत फिगर तुका सांगलें हांवें. ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर डेफिनेटली वील बी मोर ऑप्टिमिस्टीक. We'll be looking at, and wherever things are required to be done with the help of the Chief Minister, will ensure that we give good feel to the tourist. पूण ती रॉंग मेसेज ज्या माध्यमांतल्यान लोक प्रयत्न करता तांकां करेक्ट उत्तर. न्यूसन्साचो तो त्या दिसा म्हजे कडेन अवेलेबल नाशिल्लो तो एप्लाय करपाक. पूण इट इज अ व्हेरी गुड क्वेश्चन दॅट यू आस्क मी नाव ऑल्सो. मिरामारचो इव्हेंट जो जालो is a very classic example. कसलें classic example? Classic example की a high-handedness of an IPS officer, how high it can go. हे IPS officer दिल्लीच्यान गोंया येता 3 वर्सां. तांकां ते गोंय म्हणटा तें केन्ना कळत ना आनी तांकां दिसता की तांचें कितें म्हणटा तें चलता म्हणून बिईंग अ IPS ऑफिसर. गोंयकाराचे सेंटिमेंट्स पयले समजून घेवपाक जाय आनी गोंयकाराचे सेंटिमेंट्स समज समजून घेतले जाल्यारूच तो मनीस जो IPS ऑफिसर गोंय येता ताका गोंयकार म्हणटा तो कितें तो कळटलो. अनफॉर्च्युनेटली द एपिसोड डेट डे ऑल्सो इज लिंक टू अ सिमिलर मॅनर ड्यू टू द हाय हँडेडनेस ऑफ दीस पर्टिक्युलर IPS ऑफिसर. हे असो इन्सिडंट त्या दिसा जालो जंय टुरिजम डिपार्टमेंटान जे आर रिलेटेड टू गिव परमिशन had not given any permission. अरे आतां मिरामारचो तुमी इन्सिडंट घेतला आनी तुका म्हणटा मिरामार इन्सिडंट धरलो जाल्यार थंय आसा कितें चलता कितें थंय तुका विचारता. रामपोणकाराचो धंदो. आतां रामपोणकाराचो धंदो जंय चलता
थंय तूं इव्हेंट हाडून घालता जाल्यार चड इम्पॉर्टंट खंयचें? रांपोणकाराचो धंदो मरे तो, आमचो गोंयकार मरे तो रांपोणकार पयलींच्यान ट्रेडिशनल गोवन जो रांपोणकार आसा तो आज तुजे वॉटर स्पोर्ट्स आनी हातून खंय खंय गेला आसतना रांपोण अजून मारता. तो रांपोण जी मारता आनी धंदो जो करता आनी जी लोकांची पोटां भरता, त्याच जाग्यार समज असले इव्हेंट विदाउट एनी परमिशन, विदाउट एनीबडी नोईंग येतले जाल्यार तूं कितें म्हणटलो हाजेर? हांव म्हणटलो की हे इलिगल एक्टिविटी कॅन हॅपन बिकॉज दीस पीपल हू ट्राय टू गीव परमिशन नेवर अंडरस्टूड गोवा. हांव उलटें म्हणटलो ट्रेडिशनल जे आमचे रांपोणकार जे धंदो करता दॅट इट सेल्फ कॅन बी अ टुरिजम एक्टिविटी. कितें म्हणटा तूं? एक्चुली पळोवंक गेलो जाल्यार ट्रेडिशनल एक्टिविटी आमची हाची न्ही रे, रांपोण ओडपाची न्ही रे ती. सो रांपोण ओडटा तीच समज आसा जाल्यार तीच एक्टिविटी जाता न्ही. सो फाल्यां कोणें मंत्र्यान फोन मारून नाल्यार कोणें आमदारान फोन मारूं, आमी पयलीं समजून घेवपाक जाय की हे रांपोण मारपाचो विशय इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन एनी अदर थिंग. आनी हे सगळें समज जालें जाल्यार हे हाय हँडेडनेस ऑफ वन ऑफिसरा खातीर जें जाल्लें तातूंत ताकाय समजून घेवपाक जाय. यू कॅन्ट फर्स्ट ऑबस्ट्रक्ट समथींग एंड गेट अ इव्हेंट. चल्ल्या ती एक्टिविटी बंद करून तूं इव्हेंट हाडूंक शकना. यू कॅन मेक अ इव्हेंट बाय डिस्ट्रॉईंग एनदर एक्टिविटी. सो हे खुबशे विशय केन्ना कळटा जेन्ना त्या मनशाक गोंयच्या भितर मोग आसता, गोंयकारा भितर मोग आसता आनी गोंयकारा भितर पडिल्ले आसता. मिरामारचो इन्सिडंट इज अ व्हेरी क्लियर एक्झाम्पल. ह्या सगळ्या इन्सिडंटान परमिशन त्या मनशाचें नाशिल्लें. त्या मनशाक इन्सिडंट नासतना ताणें केलें आनी केलें जाल्यार कोणा खातीर केलें हें तुका क्लियर सांगलां. डिपार्टमेंटान परमिशन दिवना पूण डिपार्टमेंटान योग्य तरेन ताजेर रेकॉग्निशन घेवन FIR फायल केली. ताका हांवें त्यो गाडयो इम्पाउंड करपाक लायल्या, त्यो गाडयो इम्पाउंड जावपाक जाय. एट द सेम टायम तो इव्हेंटाच्या मनशाचेर ताका ऑलरेडी फायन लावपाक लायिल्ली. ही कुडंट मूव मोर दॅन 50,000 बिकॉज दॅट ऑल्दो वी पुट इट एज अ न्यूसन्स. ताका त्या पर्यंत हें एसेंट मेळनाशिल्ल्यान ही डिडंट हॅव दॅट पार्ट टू डू इट. हेन्सफोर्थ दीस टायप ऑफ थिंग्स. तुमी धरा पावस आशिल्लो, पावस दर्या तितलो बरो नाशिल्लो. हे सगळें जो पर्यंत डिपार्टमेंट स्टडी करना तितले पर्यंत फुडें वचना. अदर डिपार्टमेंट्स आर इनवॉल्ड, रांपोणकार तेंचे आर इनवॉल्ड. आनी तूं बापायले बेज कशें येता आनी हांगा करता एक्टिविटी आनी चलता. म्हणजे कितेंय चलता आनी कितेंय जावंक शकता. आय थिंक दीस पर्टिक्युलर टायप ऑफ थिंग्स इफ दे क्लेम that permissions were given by the police, then the concerned police officer जे sentiments गोंयकारा खातीर कितें आसा ते ह्याच माध्यमांतल्यान दिश्टी पडटा. IPS officer did the illegality. कोण तो? अरे तुम्ही ते कोण तो आनी ते करच्या पेक्षा हांव तुका एकूच म्हणटा परत ते तुम्ही पावतले आनी काय. So you mean to say that IPS officer, concerned IPS officer did that illegality? हांव एकूच म्हणपी यू कॅन्ट मेक समथींग बाय डिस्ट्रॉईंग समथींग. एरियन आनी बाकीचे करता आसतना सविस्तर समज त्या एरियन जाता जाल्यार आयर्नमॅन हेवटेन जाता पूण जाता सुद्दां जाल्यार एवरी डिपार्टमेंट कोलेटेड रांपोणकार इन्क्लुसिवली थर्ड जावन जाता. धंदे वाट लावन कांय जायना. सगळें जाता आसतना एवरी स्टेक होल्डर इज स्पोकन टू. सो ताज्या खातीर जे कोण कितें करता तांणी चिंतून करपाक जाय. पर्यटन मागीर एक हांगा थोडे वाट लागले. आजून कितें जालें, ट्युरिस्ट जे आयले ते रॉंग मेमरी घेवन गेले. ट्युरिस्टांक दिसलें हांगा इव्हेंट सारको नाशिल्लो, तो खंयचो भायलो आयलो तो घेवन गेलो. कितें जालें? मागीर अमित पालेकारचे स्वताचे रेस्टॉरंट आसा ताका कितें त्रास जाता? ते अमित पालेकारचे रेस्टॉरंट आसा वागातोर काय तरी ताका त्रास जाता काय ताका इन्फॉर्मेशन मेळा की दुसऱ्यांक त्रास जाता म्हणून? लोकांनी कॉल केल्ले की बिझनेस करता ना थंय समज आसा इट्स अ व्हेरी सिरियस इशू. लायटर नोट सोड बट अमितान समज तें दिल्लें आसा. हांव जाल्यार पर्सनली अमिता कडल्यान डिटेल्स घेतलो आनी तसलें समज आसा कित्याक टुरिजमान आमी व्हेरी क्लियर दवरिल्लें आसा. इनफॅक्ट आवर टुरिजम पुलीस युनिट हॅज बीन टोल्ड टू एक्ट. पूण हातून समज कितें समज खंय कोणाचे कितें समज आवाज आसा नाल्यार करता प्रयत्न आसा, आय वील डेफिनेटली एन्श्युअर दॅट एक्शन इज टेकन. ताणें समज ताजे कडेन डिटेल्स आसा ताणें डेफिनेटली आमकां शेअर करचे. आय वील पर्सनली एन्श्युअर एक्शन इज टेकन. जाय पडल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन समज डिपार्टमेंट म्हजें नासलें आनी खंयचें आसलें त्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांकूय समज ते इनवॉल्ड खंय कोण आसात तांचेरूय एक्शन जावचेच पडटलें. कित्याक हे असले विशय सीझन टायमार समज एक पार्टीचो लिडर समज एलिगेशन्स घालता जाल्यार ते एलिगेशन्साक म्हाका दिसता आयदर ही हॅज टू सबस्टेन्शिएट विथ प्रॉपर प्रूफ that this is what it is and I will promise him that due action will be taken.
If it is pertaining to any correlated department which is talking, which is collectively where somewhere is, that also if he shares, I will talk to the Chief Minister. First and foremost, म्हाका दिसता आज आमचो चेअरमॅन बाब केदार नाईक आज ताणें चार्ज घेतिल्लो आसा, न्यूली अपॉइंटेड चेअरमॅन ऑफ गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. आय हार्टली कॉंग्रॅच्युलेट हिम. केदार म्हणटा तो अ बॉय हूज कनेक्टेड very much to the ground and he understand what's need to be done. Ganesh Bhavan ataparent as chairman before becoming the speaker has handled the position very maturedly, handled the post very maturedly, and he ensured that we work together in the betterment of tourism. शेवटी टुरिझम चलतले जाल्यार दोन चाकां आसता, एक डिपार्टमेंटाचें आनी एक आमची SPV कॉर्पोरेशन जे प्रॉपर्टीज नाल्यार तुजी इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स घेता. आणि हे दोगूय जाण बरोबर चालना केली जाल्यार स्कुटीची व्हिलां बरोबर चलता आनी बरें आसा. केदार आयिल्ल्याक तेच कॉन्फिडन्स म्हाका केदारान आसा की जे गणेश भाऊन आतां पर्यंत करून गेला बरें काम, तें बरें काम केदार फुडें व्हरतलो. टुरिझमा खातीर जें कितें जाय, वी हॅव टू वर्क टुगेदर एंड वी वील वर्क टुगेदर. आयदर वे वी आर नेबर्स आनी आमी सदांच म्हणटा पर्वरी आनी सालिगांव भाव भाव म्हणून, आनी ते भाव भाव हांगा आसा जाल्यार म्हाका दिसता काम करपाक मजा येतली पयली भशेन. आनी वी वील एन्श्योर दॅट वॉट एवर रिक्वायरमेंट ऑफ टुरिझम इज देर through his corporation or my department, we will work together. खंय हेल्प जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन घेतले and ensure that what is required in terms of getting the vision process right or the thought process right of tourism बरोबर बसून सविस्तर चर्चा करून ताजेर फुडले मार्ग काडटले. I congratulate him and wish him all the best in the tenure of a chairman Goa Tourism Development Corporation. Last procedure सर्कल टू मिरामार हांव कितलेशे टाउट्स येतात आमगे गाडयेर रस्त्यार येतात ते हाडयतात. आमी केन्ना तांकां धरून व्हरता ते काय पळोवंक ना. तुवें केन्ना मिडियार दाखोवना मरे? तुवें केन्ना दाखयलें मिडियार? मिडियान दाखयलें. आज दाखय मरे, आज कवर करून दाखय. कित्याक आमी पुलिसेक म्हणटकर पुलीस म्हणटा आमी उबारले. मिडियान दाखयल्यार डिपार्टमेंटाक कळटा काय डिपार्टमेंटाकूच नाही आमी पुलीस न्हय, पूण आमी एक कंटिन्युअस ड्रायव्ह घेतला टू क्लिन्स आउट टाउट्स. इलिगल टाउटिंग काडचे, ते बिचार आसूं सिटीन आसूं, आनी मुख्यमंत्री त्याच विचाराचो आसा आनी आमी करीत आसा. सो हांव तुमकां उलो मारता, जंय जंय टावट दिसता ते व्हिडिओ काडत आनी घालप टावट दिश्टी पडलो म्हणून, आनी तो पुलिसेक धाडया आमी की हो टावटांक कितें दिश्टी पडटा काय म्हणून पुलिसेक रिप्लाय दिवची पडटली और उबारचो पडटलो. म्हज्या म्हायती प्रमाणे पुलीस इज डुईंग द जॉब रायटली इन टर्म्स ऑफ क्लिन्सिंग. आमी कालांगूच एक्झाम्पल घेतलें, थंयचो PI परेश नायक हॅज बीन डुईंग अ कमेंडेबल जॉब ऑफ क्लिन्सिंग द टाउट्स. पूण फाल्यां समज रस्त्यार थंय दिश्टी पडले टावट दिश्टी पडटा, व्हिडिओ धाड मरे. म्हाका दिसता तुमी जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता एज मिडिया, आनी तुवें जशें म्हणलें दिवजा सर्कल टू खंय तरी दिश्टी पडटा म्हणून, ते सारकें आसत तुजें आनी आसतलें बी. आमकां एकदां रातचें दिश्टी पडटा आसतलें, पूण हेच तुमी मिडिया तर्फे यूज द पावर ऑफ मिडिया टू मेक देम अकाउंटेबल द डिपार्टमेंट्स वीच नीड टू एक्ट ऑन दीस टाउट्स. टाउटिंग धंद्यानूच गोंयचें टुरिझम वाट लागिल्लें आसा हें पयले सजान सांगता. हांगा कॉम्प्रोमायज फॉर्म्युला ना आनी मुख्यमंत्री ऑल्सो इज ऑन द सेम बोर्ड की इलिगल टाउटिंग हॅज टू बी क्लिन्स्ड आउट. दे आर नॉट ओनली सेलिंग टिकेट्स, दे आर सेलिंग द वर्ल्ड वीच इज नॉट गोवा. आनी ते नाका आशिल्लें ते गोंयचें विकूंक सोदतात, ते गोंया आमी परवानगी दिनात. आनी ताज्या खातीर तुमकां कितें सुद्दां हेल्प जाय म्हज्या माध्यमांतल्यान और म्हज्या कडेन तुमकां कितें हेल्प जाय जाल्यार तुमी सविस्तर सांगात. वी वील एन्श्युअर दॅट दीस ड्रायव्ह कंटिन्यूज एंड टाउट्स आर क्लिन्स्ड आउट. दीस कॅन बी डन टुगेदर, नॉट इंडिविज्युअली. बरो फास्ट वाचता मरे एड. फेरी बोट आमची गोंयकारांची ट्रेडिशनल पयलींची फेरी बोट. फेरीच्या हातूंतल्यान पोर्तुगेजां मागीरच्यान आमी अजून गोवा पणजे बेतीम दिवार चोडणा वयतकर फेरी बोटी दिश्टी पडटा. आमच्या ह्या टॅक्नोलॉजी सेवी जनरेशनाक एखादी फेरी बोट म्हणटाची खबरूच ना, कित्याक ती झू झू धूम केलें आनी कितें केलें गेलें. सो एक्सपिरियन्सींग गोवा इन अ डिफरंट फॉर्म फॉर पीपल हू वूड लायक टू यूज टॅक्नोलॉजी एंड वर्क. सो आमी कोवर्किंग स्पेसीस जेन्ना उलयल्या, गोवा बियॉन्ड बीचीस उलयल्या आनी डिजिटल नोमॅडाचेर तेन्ना फोकस दिल्लो आसा. फेरी बोट आमी बाब सुभाष फळदेसाया कडेन उलोवन आय एम थँकफूल टू हिम फॉर हॅविंग गिवन अस वन फेरी बोट. आनी पयलो फेरी बोट इज अ प्रयत्न, इज अ स्टार्ट टू स्टार्ट अ पार्ट ऑफ कोवर्किंग ऑन दीस. सो एक्सपिरियन्स तूं स्वता इमॅजीन कर की तूं फेरी बोटीचेर चडटा, टेबल आसता आनी थंय तूं तुजें कोवर्किंग करता, जंय कोणाचेंच डिस्टर्बन्स ना. फॉर अ क्रिएटिवनेस ऑफ गोवा can be used maximum to how you want the natural part of it. आनी ताज्या खातीर हो एक प्रयत्न हे नवे विचार हाडपाक, हे नवे एक्सपिरियन्स दिवपाक इन टर्म्स ऑफ अ टॅक टुरिझम बींग प्रमोटेड इन अ एक्सपिरियन्शियल फॉर्म. ताज्या खातीर ही फेरी बोट हो इनिशियल प्रयत्न. वन्स दीस गोज थ्रू वी अंडरस्टँड हाव इट इज, देन वी वील ब्रॉडली टॉक मोर ऑन इट. सगळ्यो फेरी बोटी
एकच फेरी बोट सुरू तरी जाऊन मला सगळें आतांच तुका सांगतलो लॉन्चा वेळार कितें सांगतलो